शेळी लोलये काणकोण गोवा हो आमचो हायवे काणकोण टू कारवार। प्रॉब्लम जाला कितें की कोणागे बरें जावं वायट जावं हाडप हायवेचेर उडोवप, कपडे जावं सोऱ्या बाटली जावं बियरा बाटली जावं कितें जालां तें हाडप आनी हायवेचेर उडोवप। हातून जाता प्रॉब्लम कितें की ह्या हायवे वयल्यान देशी विदेशी लोक वतात आनी सगळे लोक वतात आनी तेन्ना हे जर नजारा पळय जाल्यार सगळे दुर्गंधी वायट कपडे उडयले सगळे कपडे पळोवपाक मेळटात आनीक अशें करून आमचे गोंयचें नांव वायट जाता। हे क्लीन करपाक कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ले, आतां ताजें कॉन्ट्रॅक्ट सोंपलें, ताका पयशे दिला काय ताजें आनी कितें प्रॉब्लम जालो हें खबर ना। पूण हांगा जाला प्रॉब्लम कितें की जो तो उडटा हायवेचेर आनी सामान उडयता कितें म्हणना। हांगा आतां बियरा बाटल्यो उडयल्ले आसात, कपडे घालून उडयल्ले आसात, सोऱ्याच्यो बाटल्यो उडयल्ले आसात आनी समज जर चुकून टू व्हिलर वता आनी तो स्लीप जावन पडलो किंवा ताका कोणें गाडी हाडून मारली जाल्यार ती बियराच्यो बाटल्यो जर तेगे पोटान गेल्यो किंवा अशी दोळ्यान भरल्यो जाल्यार तेजे कुड्डीपण येवपाचें किंवा पोटान म्हणल्यार किडनी लिव्हर वचपाचें अशी परिस्थिती जाता। पूण आमचे ऑथॉरिटीक पडयलें ना। सरकार खुबश्यो स्किमी काडटा, कचरा गोळा करात, कचरा हाडून उडयात आनी लाखान रुपया मोडटा, ताज्या परस चड एडवर्टायजी पयशे मोडटा। पूण इतलें करून समाधान मेळना। प्रत्येक कडेन कोण तरी हाडून पळय चिखल उडयतात तेन्ना पब्लीक सरकारा कडेन मागता की दिसाक खंय तरी एके कडेन अशे कॅमेरे बसयात की जागो चेंज करून, इतल्यान कोण तरी तें हाडून पळय रस्त्या सायडीच्यान उडयता, जावं प्लास्टीक जावं घर बांदतना टायल्स किंवा फातर कितें हाडून उडयता म्हणना ताजेर कडक कारवाय जावपा जाय। कारण हायवेच्या सायडीच्यान जें आसा हें क्लीन आनी नीट आसपाक जाय। आयज वतात ती कोण तरी हायवे तेकून कितें बांदता कितें करता पूण पंचायत एक्शन घेना ना ऑथॉरिटी एक्शन घेना। खंय तरी कोणाक कोर्टान वचचें पडटा आनी कोर्टाचें डिसिजन खंय तरी येता की हांचेर एक्शन घेया म्हूण आनी काही तेंपान मागीर ते खंयचे कडेन काय जाता एक्शन म्हणटा ती नाशिल्ल्या कारणान लोक आतां कायदो हातांत घेवपाक लागल्यात काय कितें अशें आतां लोक प्रश्न करतात। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।